Tewa tuam sorum tuka bosung gondung yetau Deva tuam so shevod jivitu ka bedondi tau Bapak puta katmyank Wondon moima sasnang Bapak puta katmyank Wondon moima sasnang बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळजांतान दूख दवरतेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं प्रार्थुया सोड पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा आख्खे तुजे पोरचेचो वडील जावं आनी उतरान आनी देखीन तिका चलोवन व्हरूंक आनी उर्बेन तिची सेवा करूंक बागिवोन जोसेवासाक तुवें विंचून काडलोय ताचे विणवणेन तुजे पवित्र सोबेच्या गवळ्यांक आनी तांचे आदीन केल्ल्या हिंडाक दोयाळायेन सांबाळ आनी सासणाचे सोडवणेचे वाटेन चलय आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक इब्रिमांक बरयलेले चिटीवेले वाचप बा भयणीनो खरेंच देवाचें उतर जिवें आनी सुडसुडीत तें दोनूय वाटांनी पासलोले तोरवारी परस भितर दिसता मनशाच्या जिवाचे आनी आत्म्याचे सांदे आनी मेंदू दर्शी जातात थंय पर्यान रिगूंक ताका शक्ती आसा तें ताच्या काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारखिता देवा मुखार लिपोन उरता तसली रोचना ना पूण सगळ्या ताच्या दोळ्या मुखार विंगळें आनी उक्तें आनी ताका आमी आमच्या करण्याचो हिशोब दिवंक जाय आमी उचारता तो भावार्थ थीर करुया कारण जेजू देवाचो पूत स्वर्गांत देवा सरशें रिगला तो आमचो महायाज्ञीक कसो देवा मुखार उबो आसा आमच्यो अस्कोतायो ताका लागोनान तसलो आमचो महायाज्ञीक न्हय ताणें पातोक करूंक ना खरें तरी आमचेच भाशेन सगळ्या जिन्साचें ताळण्यांनी कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली तर विस्वासान कृपेच्या शिवासना लागीं सरुया थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकूत आनी कृपा देवाचें उतर हें आमचो जबाब तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत आनी एक पावट तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत सर्वेस्पराची समोर चड बरी जिवाची गोठाय सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरे नेणट्याची जाणवाय साबाब तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत
सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो कालसाचो संतोष सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजोळ दोळ्यांचो उजवाड साबाब तुजी उतरां सोमया आत्मो आनी जिवीत सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय गरिबांक बरी खबर दिवंक कोयड्यांक सुटका परगोटूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं मार्क परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान जेजू दुसरी दर्याचे वेळेर गेलो आनी सगळो लोक ताचेर चडशें आयलो आनी ताणें तांकां शिकोवन दिली फुडें चलून वेताना मांडवीर बसलेल्या लेवीक आल्फेवाच्या पुताक ताणें देखलो आनी ताका म्हळें म्हजे फाटल्यान ये आनी तो उठोन ताचे फाटल्यान गेलो ताच्या घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना साबार दोन वसूलदारांनी वायट स्वभावाचे मनीसूय जेजू आनी ताच्या शिशां बरोबर जेवणाक बसलोले तुरांतलेय जायते जाण ताचो पाटलाव करताले आनी तो दोन वसूलदारां आनी वायटोव्या बरोबर जेवता खाता तें पळोवन फारिसेव पक्षां धर्मशास्त्र्यां ताच्या शिशांक म्हळें दोन वसूलदारां आनी वायटोव्या सांगाती तुमचो गुरू कित्याक खाता पियेता हें आयकून जेजून तांकां म्हळें बरी आसात तांकां न्हय पूण वायटाकारांक की वयसाची गरज तर हांव प्रमाणीक मनशांक न्हय पूण पातक्यांक आपोवंक आयला जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भावा भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान हेब्रेवांक बरयलेले चिटीन आमी वाचता ही उतरां देवा मुखार लिपोन उरता तसली रचना ना सगळ्यांक ताच्या दोळ्या मुखार विंगळें आनी उक्तें देवाक लिपोन धरूंक आमच्यान कांयच जायना देव सगळें जाणो आनी दुसरें आमी हीं उतरां वाचता आमी आमच्या कोरन्याचो हिशोब दिवंक जाय तेच परी आमी वाचता की जेजू आमच्यो अस्कोतायो आमच्यो ताळणां आनी कश्ट समजता त्या पासत विस्वासान आमी ताचे लागीं वचूंक जाय कित्याक तो आमकां दिता काकूट आनी कुरपा आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता कसो जेजू एका दोन वसूलदाराक आपयता आनी तो सगळें सांडून देवाचो जेजूचो पाटलाव कोत्ता आनी जेजू म्हणटा हांव पातक्यांक आपोवंक आयला तर विस्वासान आमी सदांच जेजू मुखार वचुया बक्षणे मागुया आनी जेजू कडसून आमकां काकूट आनी कुरपा मेळटली आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो
undo betoi tau pretumindila munchaboran kela dosa tolo jivitato undo sasna sasnang nevaksoi sasna sasnang nevaksoi. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोजनारा उदारपणांदाक सोरो बेटोयताव दाखवालेंदिला मुनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मिक पिवोन सासना सासनांग देवाक सोय सासना सासनांग देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोदपूत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सदवेस्पोर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुज्या भाग्यवंत सुसेवासाच्या उगडासाक हो वाकाणणेचो येवन आमी तुका भेटयतांव. ताचे वरवीं आतांच्या आनी फुडल्या वायटांतली आमकां निवार आनी सोशे भाग्यवंत गवळ्यांनी आपल्या इंडाची जतनायेन सेवा केली, तशेंच आमा समेस्तांक आमच्या गवळ्या सांगाती त्याच इंडाचे सेवेक आमचें जिवीत भेटोवंक कृपा दी. या आमी विस्वासान मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोडपूत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोदकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वास तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समोरुबूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो कोत्ताय. ताच्या पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान तूं आमकां सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार बदला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इल्लेली पवित्र कोत म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें भोगसोन मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात.
Mawartaco good porgo tuya, Jesu melo, Jesu জীবন sala, Jesu novian yetolo, Jesu melo, Jesu জীবন sala, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरमणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत दोन दुतां, भाग्यवंत जुसे वाज आनी सोतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पोतवेदार बापा, सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोळुंदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेक घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर
एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेसू म्हाका तुजी गरज, सुके सोमणीक तशें उदक. उज्या दिव्याक बळ भिजलेचें, यंत्राक चोलूंक बळ उबेचें. उज्या दिव्याक बळ भिजलेचें, यंत्राक चोलूंक बळ उबेचें. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बोल जेसू आनी पदवी. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बोल जेसू आनी पदवी. सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगले रुचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेविका हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्यांक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद करून हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या भोव मोगाळ बापा, भाग्यवन जुसेवासाच्या काळजांत पेटलेल्या तुज्या मोगान थांबून आसलेले कश्टां वावरांनी ताणें तुजे पवित्र सोबेक खातीर आपलो जीव खर्चिलो. आमी आतां घेतल्या त्या संस्कारा वरवीं तोच मोगाचो उजो आमच्या काळजांनी पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सडपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीनात दिवन चलया आमी परतून घरा. ताच्या मोगाक मनशांक जिखूंक जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीनात दिवन चलया आमी परतून घरा. ताच्या मोगाक मनशांक जिखूंक. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां भाग्यवंत जुसेवासाची खुशाल बरी परब आवडटा. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.